कानाचो फुलां कानाचो विशय तुमी सुटोवपाक सफल जाले म्हणटा. हय पळय कशें आसता तें एवरी इयर. आतां हांव फाटल्या दिसांनी तुमच्या माध्यमांतल्यानूय म्हटलेलें, लोकां कडेनूय चर्चा केली. डेली लोक न्हू आमच्या ऑफिसा कडेन येता आनी सांगता की आमी बाई इतली वर्सांची वाती विकता आनी आमी झेले विकता. तेन्ना आमकांय अशें दिसता, आमकांय कितें आसता, गोंयच्या सायबा कडेन आमी खूब मागता आनी गोंयचो सायब आमकां दिता. आमी इतले ट्रस्ट आमच्या गोंयच्या सायबाचेर हांवूच न्हू आख्या वर्ल्ड गोंयच्या सायबाचेर ट्रस्ट करता आनी गोंयच्या सायबाचो आशिर्वाद घेवपाक, ब्लेसिंग घेवपाक कितले करोडांनी लोक येता. जेणे करून हांव आतां म्हाका दिसलें गोंयच्या सायबाक म्हाका वाती पेडोवंक जाय किंवा झेलो घालूंक जाय जाल्यार तें आमकां एकदां कशें जातालें आमकां घालूंक मेळनासलो. म्हणजे आमी त्या भशेन एक्सपोजिशनाक लागून तशें आमी दवरलेलें. कारण जर इतले लोक कोणीय येता, कोणीय वाती विकतले, कोणीय कशे घुसतले आनी लोकांक म्हाजे घे तुजे घे करून गर्दी करतले आनी सगळें आमी जितलें पळय केलां, मुख्यमंत्र्यान सातत्यान हितून हेल्प केला आनी बाकीची फूल टीम गव्हर्मेंटाची सगळ्यांनी आमी भर घेवन ह्या फावटी नंबर 1 एक्सपोजिशन म्हणून आमी आख्खें केन्ना केन्नाच जालें ना त्या भशेन आमी हें केल्लें आसा. वातीकारांचो आमी पयर तांकां 22 जाणांक परमिशन दिलां, जे सिलेक्टेड आहा आनी खरेच गोंयकार आसा आनी ते खरे इतलीं वर्सां विचारता म्हणजे वाती विकता. आतां म्हाजी एक कितें वीश पूर्ण जातली जाल्यार ती वाती घाली किंवा झेलो घातले शिवाय ती पूर्ण जावची ना, कित्याक म्हाजें काम जाल्लें गोंयच्या सायबाक लागून म्हाका ती एक विश्वास. म्हणून तो कशें आमी त्या लोकांक आयडेंटिफाय करून इवन फादरांक बी सांगून आमी फादरा कडेन डिस्कस करून आमी सगळे जाणांनी बसून ते डिसिजन केलें. 22 जाणांक आमी परमिशन दिलां आनी एक 4-5 जाण कोणी खरेंच जे विकतालीं तांकां आमी परमिशन दिवपाचे मुद्द्याचेर आसा. आनी जर आतां ते 300 जाणांक कोणी परमिशन दिलां, 100 आमी ते सगळें बंद केल्लें आसा. आमकां ते सगळें मेस जाल्लें नाका. कारण आयज जर तूं पळयतलो जाल्यार कोणी खंय वचून इवन लंडन म्हण आमच्या युकेच्यान सुद्दां आमचे भाव आमच्या भयणां जी कामाक आसता खंय युकेक, हे सगळे जाण सांगता तुमी सामकें बरें उडयलां. आमच्या मुख्यमंत्र्यान सातत्यान तितून लक्ष घातलेलें आसा आनी आमकां येणारे आमचे जे पळय आतां 30 सुमार उरल्या तेय सामके बरे सुरळीत वचोंक जाय आनी अशेच पद्दतीचें आमी काम आमचे पुलीस ऑफिसर म्हण बाकीची गव्हर्मेंट टीम म्हण सामकें सातत्यान काम करतात आनी एक डिसिप्लीन दवरपाचें ह्या फावटी आमी काम केल्लें आहा. थँक्यू.